गोयांतल्या 8.3% बेकारीच्या दरावेल्यान प्रशांत नायक हांणी भाजपा सरकाराचेर खर टिका केल्या. थळाव्या तरणाट्यांका नोकरी आणि व्यवसाया खातीर झुंजोपो पडटा आणि खऱ्यो संद मात्र बिगर गोंयकारांच्या हातांत वतात, असो आरोप तांणी केला. तशेंच गोंयाच्या तरणाट्यांमदीं स्टार्टअप आणि उद्योजकता ऑन्ट्रप्रिनरशीप वाढोवपा खातीर सरकारान चड बळिश्ठ फाटबळ दिवचे, अशी मागणी तांणी केली आहे. दुकानां कोण चलयता हे सगळे गोंयकारांक खबर आहा आणि सगळ्या सीएमाकय खबर आहा. उरलो तो आमचो गोंयकाराचो नुस्त्याचो सोऱ्याचो धंदो होवूय सद्याक गोंयच्या लोकां कडल्यान भायर पावल्लो आसा आनी तरणाट्यांनी धंदो करपाचो खंयचो. आज गोंयांत अनएम्प्लॉयमेंट 8.3 जी सगळ्याच्याकय चड आणि इंडियेची आज आसा 3.1 आणि आज जे गोंयांत युथांनी स्किल डेव्हलपमेंट कोर्स केल्यात तांकां देखून जॉब मेळना. आणि आज व्यवसाय करपाचो कोणी करपाचो आणि कसो करपाचो तरुणांनी. ईडीसी आयडीसी ही कॉर्पोरेशनां गोंयकारा खातीर गोंयांत उद्योग धंदा तयार करपा खातीर सुरू केल्ली. पण आज ही दोन्ही कॉर्पोरेशनां भायल्या लोकांक इंडस्ट्री घालपाक सपोर्ट करपाक लागली. आज गोंयचो एक तरणाटो एक बारीकसो जागो घेवन तर इंडस्ट्रियल इस्टेटीक एक बिझनेस स्टार्ट करपाचें म्हळ्यार ताका इतली कटकटी आसात, भरपूर तरेची कटकटी आसात. आनी आयडीसीन तर गोंयची सगळी जागा भायल्याक दिल्या आनी ओपन स्पेस सुद्दां विकून उडयल्या. आनी जी पळय बारीक बारीक एक जमीन उरलेली थंय आपल्या सयऱ्यांक दायऱ्यांक टॉवर घालपाक परमिशन दिल्लें आसा एग्रीमेंट करून. हे आजी माजी ह्या सगळ्या अध्यक्षांनी ही काबार केल्ली आसा कॉर्पोरेशनाक. ईडीसी खरी म्हणल्यार ईडीसीन गोंयच्या तरणाट्याक व्यवसाय करपाक लोन दिवपाची गरज आसली. बारीक लोन दिवन बिझनेस मार्गदर्शन दिवन बिझनेस सुरू करपाचो तांकां सपोर्ट करपाचो आसलो. पण आज तेवूय जायना. आनी सीएम सांगता गोंयच्या तरणाट्यांनी व्यवसाय करचो, बिझनेस करचे आनी लोकांक कामां दवरच्यो. आज तुम्ही व्यवसाय करपाचो गोंयांत दवरला, गोंयच्या तरुणाक व्यवसाय करपाचे कांयच दवरला, सगळे काबार करून उडयला. सगळे व्यवसाय हो तो भायल्या लोकांक सगळे लोकांक दिल्लो आसा आनी गोंयकारांनी करप कितें. एक शेत रोवपाचें म्हणल्यार तुमी 39A अंडर शेताक कन्वर्ट करून बिल्डिंग तयार केल्यो. ज्या कडेन शेत रोवपाचें थंय उदक येवपाक मेळना ह्यो बिल्डिंग बांदून. आनी जे उदक येता थंय सगळो रेबजार उदक भरून उरता आनी शेत रोवपाचें कशें. एक तुमचे कडेन गोंयाक रोड मॅप ना. एक रोड मॅप जर आसलो जाल्यार गोंयचे तरणाटे आज व्यवसाय करता आसले तेवूय तुमकां करपा दिनात. आनी सीएम खंयच्या तोंडान सांगता गोंयच्या तरुणांनी व्यवसाय करचो आनी सगळे भुरग्यांक कामां दवरचो. तेन्ना सीएमा कडेन एक मागणी, एक रोड मॅप तयार कर, एक बिझनेस गोंयांक कशें बिझनेस करपाचें तेंचें मार्गदर्शन तत्व जावं एक स्ट्रॅटजी करची आनी गोंयच्या तरुणांक उद्योग धंदो करपाक एक सपोर्ट करचो, अशी म्हाजी मागणी.